पणजे स्मार्ट सिटीची कामां करतले 2023च्या जून मेरेन पुराय। पणजेच्या महापौरान दिली माहिती, केली कामाची पळोवणी। देशातल्या साबार राज्यातल्या वरिष्ठ अधिकाऱ्यांसयत गोयच्या पुलीस महासंचालकान घेतली बसका। हेर राज्यांनी ड्रग्स रॅकेटांचेर आणि काळ्या धंद्याचेर नियंत्रण हाडपाविशीं जाली चर्चा। मुखेलमंत्र्याच्या निर्णयाचे स्वागत, मात नोकर भरती आयोगाच्या अध्यक्षपदाचेर नेमचो उच्च न्यायालयाचो निवृत्त न्यायाधीश विजय सरदेसायाची मागणी। पणजेत जाल्ल्या रोजगार मेळाव्यात केले 21,000 बेरोजगारांनी रजिस्ट्रेशन। 500 जाणांक मेळ्ळ्यो नोकऱ्यो, 4,800 जाले शॉर्टलिस्ट। पंधरा नोव्हेंबराच्यान उत्तर आणि दक्षिण गोयच्या शेतकऱ्यांक शेती व्यवसाया खातीर उदकाची जातली पुरवण। सुभाष शिरोडकराचे शेतकऱ्यांक उतर। आणि वास्कोतल्या बेकायदेशीर गाड्यांचेर नगराध्यक्षान केली खर कारवाय। बेकायदेशीर आणि कर भरूंक नाशिल्ल्या गाड्यांचेर घातली धाड।